FM रेनबोचे वितरावणी 105.4 मेगाहर्ट्झांचेर आणि 233.1 मीटर म्हळ्यारूच 1287 किलोहर्ट्झांचेर आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादय चॅनला वेल्यान तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार दिता हांव चारुशिला. बुधवार 12:05 वेळ आणि ही आसा लायव्ह फोन इन अस्तुरी. स्टुडियोत आसात आमच्यो मुखेल सोयऱ्यो शिक्षिका लेखिका अदिती बर्वे. पॅरेंटिंग अर्थात पालकत्व ह्या विशयाचेर आमी तांच्या लागीं संवाद सादतली. तुमच्या सांगातान आसा हांव चारुशिला आणि आमचे फोन नंबर 0832 222 4457 तशेंच 0832 242 1285. नमस्कार अदिती. आकाशवाणी परिवार आणि म्हजे सगळे आयकुपी तुका मायमोगाचो येवकार दिता. नमस्ते चारू दीदी. FM रेनबोच्या सगळ्या आयकुप्यांक म्हाजो खूब खूब मोगाचो नमस्कार. अदिती बाय, तशें पळोवपाक गेल्यार तुजें आनी आकाशवाणीचें नातें हें खूब पयलीं पासूनचें. तुजो परिचय हांव थोडे भितर करून दितां, कारण परिचयाकूच खूब वेळ लागत जाल्यार मागीर प्रश्न थंयच उरतले. आयकपेनो आनी म्हज्या सगळ्या भयणीनो, अदिती बर्वे गोवा युनिवर्सिटी तशेंच पुना विद्यापिठांत तांणी MA आनी सेटच्यो पदव्यो मेळयल्यात. एडवान्स डिप्लोमा इन बुद्धिस्ट स्टडीज आनी विपश्यना ह्या विशयाचेर तांचो खाशेलो अभ्यास आसा. डिपार्टमेंट ऑफ फिलॉसॉफी मुंबय विद्यापिठांतल्यान तांणी ही डिग्री मेळयल्या. शिक्षणच्या मळार आनी लिखाणाच्या मळार तांची आपली अशी एक खासा सुवात आसा. 20 वर्सां परसूय चड त्यो ह्या शिक्षणाच्या मळार आसात. पेपरांनी तांचें लिखाण चालू आसता. गोमंतक, लोकमत, गोवन वार्ता, हेराल्ड अशा वेगवेगळ्या पेपरांचेर त्यो इंग्लीश, मराठी, हिंदी आनी कोंकणीन बरयता. राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय लेवलच्या कॉन्फरन्सांनी तांणी रिसर्च पेपर सादर केल्यात. 1 एक्ट प्ले तशेंच अनेक कविता तशेंच पुस्तकां तांणी बरयल्या. उल्लेखनीय अश्यो अस्मी तशेंच फुदासांव ओरियंट इंडिया, पोर्तुगीज इन्स्टिट्यूट हाचेरूय तांणी काणयो बरयल्यात. बरोबर अदिती? ट्रान्सलेशन केलां. अनेक गोल्डन जुबली सिल्वर जी पुस्तिका काडली श्रीनिवास डेंपो कॉलेज ऑफ कॉमर्स अँड इकॉनॉमिक्स, ताजें तुमी एडिटींग केलां. आनी खूब अशें तुमचें ह्या मळावेलें कार्य हांव थोड्या भितरूच तुजी वळख करून दितां. तांचें प्रिय अहिल्या हे पत्रांचेर आधारीत पुस्तक खूब गाजलें आनी म्हाका दिसता की म्हज्या सारके अनेक आयकुपी ते प्रिय अहिल्या ह्या पुस्तकांतल्यो अनेक गजाली तांकां याद आसतल्यो. फुडें तांकां अनेक पुरस्कार मेळ्ळे. त्या पुरस्कारांची नांवां सांगत जाल्यार आमकां वेळ कमी पडटलो. आनी सगळ्यान म्हत्वाची वळख म्हळ्यार आमचे अदिती, आमच्या आकाशवाणी वेल्यान निवेदिका, RJ अर्थात आमच्या 3 चॅनलांचेर तुवें काम केलां. मायमोगाचो येवकार अदितीबाय. सांग, तुका कशें दिसलें हांगा येवन? कुळारा आयिल्ल्या भशेन जालें म्हाका. खूब बरें दिसलें. पयलीं हांव वास्तूक पांयां पडलें, मागीर तुमकां सगळ्यांक, कॉन्सोलाक. पयलींच्या यादी सामक्यो दाटून आयल्यो मनान म्हाज्या. सो अदिती, तुवें जेन्ना आपूण कुळारा आयलें म्हळें तेन्नाच सगळें आयलें. कुळार म्हळ्यार मायेचें एक दुसरें विश्व. खूब खूब येवकार तुका, धन्यवाद. आनी आयकपेनो, सांगपाचें म्हळ्यार अदितीक ह्या कार्यावळींत म्हाका खूब ते पयलीं हाडपाचें आशिल्लें, पूण ताज्या बिजी शेड्युलाक लागून आमकां थोडोसो वेळ जालो. आमी जाणून घेवया ताज्या कडल्यान अनेक गजाली. अदितीबाय, हांव तुका तुज्या आवडीची पदां मदीं मदीं घालतलेंच. तुजो अभ्यास वेगवेगळ्या विशयांचेर खूब आसा, आमी उलोवया. अनेक प्रश्नूय आमकां आयिल्ले आसा. पूण म्हजो पयलो प्रश्न की तूं ह्या शिक्षणाच्या आनी लिखाणाच्या मळार कशें पावलें? हो प्रश्न खरेंच खूब म्हत्वाचो आसा दीदी. कित्याक जाणा, हांव 70 सारक्या वाठारांतलें, सामको दुर्गम, सामको गांवगिरो. त्या वेळार थंय लायटूय नाशिल्ली आनी तेन्ना शिक्षणाचें म्हत्व म्हाज्या सारक्यांक कळचें ना जाल्यार कोणाक कळटलें. सो आनी तुका सांगपाचें म्हटल्यार आयजूय हांव शिकतां. सद्या हांव पाली आनी संस्कृत ह्यो एन्शंट इंडियन लँग्वेजीस शिकतां. जर्मन भाशाय शिकतां. सो शिक्षणाची आवड म्हाका ल्हानपणाच्यानूच आसा. आनी मागीर MA लिटरेचर केल्या उपरांत हांव शिकोवपाक लागलें.
MA इंग्लीश करतानाय बी हांव ट्युशन दितालें. सो टिचींग हॅज ऑलवेज बीन माय पॅशन. सो तशें करून हांव शिक्षणाच्या क्षेत्रांत आयलें आनी थंयच स्थिरावलें. मदीं हे निवेदनाचें बी आसलें, पण फायनली हांव स्थिरावलें ते शिक्षणाच्या क्षेत्रांत. आनी शिकयता आसतना लिखाण कशें कितें सुचलें तुमकां, की आपूण जें कितें आपणें मेळयलां हय. तें लोकां मेरेन पावचें अशें खूब कमी लोकांक दिसता न्ही. हय. ताज्या खातीर अदिती हें अदिती आसता आनी बाकीची ती बाकीची आसता. सो हें कशें जालें? लिखाण हांव करपाक लागलें 1995च्यान. हांव सदरां बरयतालें, कॉलम्स बरयतालें पेपरांनी. पूण जेन्ना हांव एक्चुली शिक्षणाच्या मळार एक 15-20 वर्सां काम केलें, तेन्ना म्हाका अशें लक्षांत आयलें की भुरग्यांक न्ही सिवीक सेन्स खंय तरी कमी पडटा. गाडी कशी लायली, खंयी पार्कींग केलें, दुसऱ्याचें चिंतप ना. तांकां आतां ड्रायविंगचे नियम सांगच्या परस ल्हानपणानूच जर तांकां अशें शिकयलें गेलें की बाबा आपणाक लागून दुसऱ्याक त्रास जावपाक फावना, जावपाक जायना, दॅट इज अ सीन, जाल्यार सिवीक सेन्स आपुणूच येता. ताका लागून हांवें मागीर तें प्रिय अहिल्या बरयलें. आतां अदिती तुवें एक उदाहरण दिलें की पार्कींग. हय. आतां हांव तर अशें म्हणन की आमी न्ही आमकां कोणें शिकयलें ना. आमी आमच्या घरान कशें वातावरण आशिल्लें तशींच आमी ल्हानाची व्हड जालीं. म्हणजे घरान आमची जाणटीं देवाक दिवो लायतालीं, न्हांवन आयलीं की पांय पडटालीं. आतां तशेंच तें पळोवन आमी शिकलीं. सो आतां हें फुडली पिढी घेवंक तयार नासता काय कितें, हो एक म्हाका व्हडलो प्रश्न पडटा. सो ताज्या पयलीं न्ही अदिती म्हाका विचारपाक जाय, जेन्ना की हांवें तुमकां ह्या कार्यावळी खातीर तुमच्या कडेन संपर्क सादलो, तेन्ना तुमी पालकत्व हो विशय कित्याक निवडलो? आतां आमची पिढी जाल्यार हातींतल्यान गेल्लीच आसा. आतां कोण यंग आसात ती. आतां तांकां कितलें आमी ट्रेनींग दिवं शकता आय डोंट नो. पूण फुडली पिढी तरी एक बरे भशेन आमी घडोवं शकता. ताका लागून हो पालकत्व हो विशय. कित्याक ऑल ऑफ अस नीड गायडन्स. लोक घेवपाक तयार आसात गायडन्स, पूण तांकां सारको गायडन्स दिवपी आयज मनीस ना, जावं वेळ ना प्रत्येका कडेन तितलो. म्हणून पालकत्व हो विशय. आनी आनीक एक अशें दिसता की म्हाका दिसता की हांवूच परफेक्ट. होयूय एक ताज्या फाटलें एक मुखेल कारण आसता न्ही, की कोणूय जावं, हांव जावं कोण, म्हाका दिसता की हांवूच परफेक्ट. सो हांव भुरग्यांचें बी आनी आयकना अशें आसूं येता न्ही. हय. सो एक सुंदर असो विशय, काळजाक हात घालपी हो विशय पालकत्व. आनी ह्या विशया वेले म्हाका अनेक प्रश्न आयिल्ले आसात, कोणाचे फोनूय येत आसत. फुडें वचच्या पयलीं न्ही एकूच प्रश्न, म्हणजे तुमच्या आवडीचें गीत मदीं मदीं हांव घालतां. पालकत्व जेन्ना येता आनी जेन्ना हांव म्हणटा की म्हाका दिसता की हांव परफेक्ट म्हणून, आनी हांवें आतांच म्हणलें न्ही की आमी जाणट्यांचें पळोवन शिकलीं आनी आतां आमचीं भुरगीं आमचें आयकुपाक तयार ना किंवा ती करनात. हाच्या फाटलें एक थोडें तुमी सांगशात आमकां? हय. म्हाका एक कारण अशें दिसता की आमचीं भुरगीं आमचें आयकनात, कित्याक जाणा आमी तांचें आयकना. जेन्ना तीं ल्हान आसतात तेन्ना आमी सदांच अशें म्हणटा की तूं ओगी राव, हांव जाणा, हांव मम्मी, हांव डॅडी, किंवा कोण काका मामी जो कोण आसा तो, हांव मोटें, तूं आयक, अशें आमी भुरग्यांक सांगतात न्ही. तेन्ना आमी भुरग्यांक आमच्या पासून पयस करतात. आमी आयकून घेवपाक जाय. भले तुमी तें करूं नाका, पूण आयकून घेयात. जेन्ना आमी भुरग्यांचें आयकता न्ही, 10 फावटी आमी आयकतात, तेन्ना भुरग्याकूय दिसता की अरे मम्मी म्हाजें आयकता, हांवेंनय मम्मीचें आयकपाक जाय. आनी हें हांवें म्हाज्या आयुश्यान केलां. कितलेंय बिजी आसूं आनी म्हाज्या चलयेक जर म्हाका कितें सांगपाचें आसत जाल्यार सारी दुनिया एक तरफ आनी म्हाजे भुरगे एक तरफ. आनी होच एटिट्यूड आमी रॉंग हेतून यूज करता की सारी दुनिया एक तरफ, म्हाजे भुरगे एक तरफ. जेन्ना आमी तांकां कितें दिवंक सोदता म्हणल्यार शेजाऱ्या कडेन अमको मोबायल आसा, बाबू हो मोबायल घे. सो तें करच्या परस आमी आयकून घेवपाक जाय. सुंदर विश्लेशण तुमी केलें. अदितीबाई, हें तुमी तशी खूब तरूण आसात, जाल्यार हें शहाणपण तुमकां कशें आयलें? क्रेडीट गोज टू माय स्टुडंट्स. हांवें भुरग्यांक जेन्ना पळयलें न्ही, कॉलेजीच्या भुरग्यांक, तेन्ना हांवें खूब जाणां कडल्यान आयकलें की ह्या पिळगेन कांय काळीज ना,
ती कोणाचे चिंतिनात अशें हांवें खूब आयकलें. पूण जेन्ना हांव भुरग्यां कडेन संवाद सादलो न्ही तेन्ना म्हाका अशें जाणवलें की तांकां एक्चुली गायडन्स मेळूंक ना सारको. तांकां म्हणजे मार्गदर्शन हय. टायम टू टायम तांकां देख मेळूंक ना. हय. अशीं खूब कारणां आसात. तांकां जर समजायलें न्ही, आतां सादें उदाहरण दिता हांव. एक भुरगे सुण्याचेर फातर मारता जाल्यार आवय सांगता कितें, तो चावतलो. हो सामको रॉंग एटिट्यूड. तुमी सांगपाक जाय ताका दुखतलें. ताका दुखून तो तुमकां कितें तरी करता. तो दुखतलें कित्याक दुसऱ्याक दूख दिवप हें पयलीं खराब गजाल, बरी न्ही, पाप तें. सो हो ल्हान ल्हान गजाली आसतात त्यो एक एक फावटी आवय बापायक वेळ आसना, ताका लागून भुरग्यांक सांगपाक पावनात. मागीर भुरगीं आपणाक जाय तें सोदून काडटात इंटरनेटाचेर. हय. आनी मागीर ती वायट हेतून लागतात भुरगीं. सो ताच्या परस पयलींच आपणें भुरग्यांक वेळ दिवप, हय, तांचें आयकप. आनी तुमी जशें म्हळें की तुमचे विद्यार्थी हेच तुमचे गुरू जाले. सामकें. सो आयकून खूब बरें दिसलें. अदिती, फुडें वतना आमकां एक फोन आयिल्लो निकिता सावंत वास्को सावन. त्यो कितें म्हणटात की कावन्सिलींग अर्थात समुपदेशन आज खूब म्हत्वाचें थारलां. कितेंय जालें जाल्यार कावन्सिलींग. आनी मागीर मना विरुद्ध सुद्दां अनेक पेरंट्स त्या हाज्या कडेन वतात. पूण तें केन्ना केन्नाय जाय तशें इफेक्टीव जायना, म्हणजे रिजल्ट ताजो तसो येना. हाचें कारण कितें? आतां तांकां जोडून न्ही, तांच्या प्रश्नांक जोडून तुमकां अदिती हांव विचारतां की आतां पळया, समजा म्हज्याच घरान एक प्रॉब्लेम जालें आनी आमी कावन्सिलरा कडेन गेलीं, जाल्यार सगळ्यान पयलीं म्हत्वाचें कितें आसता की आमी ताका खरें सांगपाक जाय न्ही. हय. कदाचित हेंय कारण आसूं येता. तुमी आमकां कितें जाप दिशात? पयलीं म्हटल्यार आतां समुपदेशना बद्दल लोकांच्या मनान जागृताय आसा, ही खूब बरी गजाल. पयलीं अशें म्हणटाले 10 वर्सां पयलीं की तूं पिसो जाल्यार तुवें वचप कावन्सिलरा कडेन. पण आयज अशी कंडिशन आसा की आमकां समजून चुकला की आमी सगळेच कमी अदीक प्रमाणान पिशे आसतात खंयच्या ना खंयच्या तरी हेतून. नोबडी इज परफेक्ट. सो कावन्सिलरा कडेन वतना पयलीं खूब पॉझिटीव एटिट्यूड घेवन वचपाची गरज आसता. एक गजाल. आनी एकमेकांचेर विश्वासय आसपाक जाय. म्हणल्यार आतां हांव म्हाज्या चलयेक कावन्सिलरा कडेन घेवन वता जाल्यार हांव हें चिंतीत बसपाक जायना की म्हाजी चली म्हाज्या अगेन्स्ट कितें उलयतले काय, जाल्यार तशें उलोवंक, तशें चिंतूंक फावना. दुसरी गजाल. आनी तिसरी गजाल जाणा दिदी, आमी आंबो रोयता पळय तेन्ना आमी आयज आंबो रोयल्यार फाल्यां फळ लागतलें अशें ना. निसर्ग तेजें काम करीत आसता. आमच्या हातीन फक्त कर्म करप इतलेंच आसता. सो आमी तितलेंच करप आनी फळाची आशा मनीस न्ही, आमी धरताच. पूण ती जर धरूंक ना न्ही जाल्यार म्हाजो खूब फावटी असो अनुभव आसा की रोखडें मेळटा. आनी सपोज मेळूंकूय ना जाल्यार आमी आशा धरलेली नासता न्ही, ताका लागून अपेक्षा भंग जायना अशें. सो आमकां निकिता सावंत वास्को सावन तांणी प्रश्न विचारिल्लो, तांच्या प्रश्नाक तुमी जाप दिल्या. म्हणजे तुमी अशें म्हणटात की विश्वास आनी खरेपण हाजेरूच तुमकां सगळें मेळटा. निकिता बाय, प्रश्ना खातीर धन्यवाद, फोना खातीर धन्यवाद. अदिती, म्हजो फुडलो प्रश्न, तुमचो हांव जेन्ना बायोडेटा वाचतालें, अर्थात तुमचें लिखाणूय हांवें वाचलां. विपश्यना ह्या हाज्या कडेन तुमी कशी पावली आनी कितें तें? एक म्हजो इश्ट आसलो, तेणें म्हाका सांगलें की अदिती पळय, तुवें लायफान खूब अशें सोंसलां. म्हणलें इतले दुर्गम भागांतल्यान आयला, कश्ट करून शिक्षण घेतलां आनी तरी सुद्दां तूं अशें ह्या जगान अशें टिकून आसा. पण तरी सुद्दां न्ही, तुज्या मनान कितें कितें इम्प्युरिटीज आसात त्यो वचपाक जाय अशें जर तुका दिसता जाल्यार एक फावटी 10 दिसांचो एक विपश्यना कोर्स कर. आतां कोणाक आवडटलें अशें कोणें सांगप की तुज्या मनान इम्प्युरिटीज आसात म्हणून. आनी आमी आमचे बद्दल इतलेंय चिंतिना न्ही, अंतर्मुखी जावन, इंट्रोवर्ट जावन. जाल्यार हांवें म्हणलें पळोवया करून एक 10 दीस. आनी त्या टायमार म्हाका लक्षान आयलें की आमी प्रत्येक क्षणाक आमच्या मनान इम्प्युरिटीज रोयत आसता बाय जस्ट रियॅक्टींग. हें वायट, हें बरें, हें वायट, हें बरें अशें सतत टेप रेकॉर्डर चालू आसता मनान.
सो हें म्हाका त्या कोर्सान कळ्ळें. आनी विपश्यना म्हटल्यार जग जशें आसा तशें जगा कडेन पळोवप. ओके. विशेश रुपान जगाक पळोवप म्हटल्यार विपश्यना. पश्यना म्हटल्यार पळोवप. आनी ही एन्शियंट इंडियन फिलॉसॉफी जी गौतम बुद्धान परत डिस्कवर केली. त्याच्याय पयलीं ती आशिल्ली, पण गौतम बुद्धान ती परत अथक मेहनत करून तेणें ती सोदून काडली. आनी मागीर ती लोकांक तेणें वाटली आयुश्यभर. आनी आमच्या सायडीचो जो देश आसा ब्रह्मदेश, तांच्यांनी ती गुरू शिश्य परंपरेन ती टॅक्नीक तशीच दवरली. आनी सत्यनारायण गोयंका म्हणून एक गुरुजी आसात विपश्यना आचार्य, तांच्यांनी ती परत भारतान हाडली. आनी आतां थंय पंचशिलांचे आचरण करचें पडटा, 10 दीस उलोवंक मेळना, मौनान रावचें पडटा. आनी एकंदर मन प्युअर करपाचो एक तो यत्न. ओके. हांव न्ही तुमकां तेंच विचारपाक सोदतालें. तुमी थोडे भितर सांगलां, म्हाका म्हज्या आयकुप्यांक सगळी म्हायती तुमी दिल्ली आवडटली. तुमी म्हळें विपश्यना. पश्यना म्हणजे पळोवप आनी विशेष रुपान पळोवप. आनी तो 10 दिसांचो कोर्स म्हणजे एक्झॅक्टली थंय कितें आसता? हां, एक्झॅक्टली म्हणल्यार खंय अदिती हें? हांव जो कोर्स केला विपश्यना तो तेचे जगात खूब सेंटर्स आसात, पूण म्हाजो पयलो कोर्स जाल्लो इगतपुरी नासीक हांगा. आनी मागीर हांवें कोल्हापूर केला, पुष्कर राजस्थान हांगा केला. तुमकां जाय थंय करपाक मेळटा. गोंयां आजून आमकां परमनंट सेंटर ना, पूण गोंयां खूब लोक आसात जे विपश्यना करतात. आनी हांगा विपश्यना कम्युनिटी खूब बरे तरेन काम करता. आनी ह्या 10 दिसां भितर तुमचो जगा कडेन कांयच संबंद आसना. तुमी फक्त तुमच्या वांगडाच असतात. आनी ज्या ज्या मनशाक अशें आपलें मन शुद्ध करपाचें अशें दिसता, त्या मनशान दरेकल्यान एक 10 दिसांचो कोर्स वचून करपाचोच. आनी हलकें दिसता, सामकें लायट दिसता. तुवें आतां सगळें सांगतालें न्ही, म्हायती दितालें, तातूंतल्यान म्हज्या सारक्या एका सामान्य मनशाक कळ्ळें तें अशें की रिएक्ट जावप ना. हय. जगाक आसा तशें पळोवप. हय. आनी आमकां संवय न्ही की हें अशें म्हणटात न्ही, डोंट जज द बूक बाय इट्स कवर. हय. तशेंच तें. आनी हें अशें सगळें साध्य करून तुमकां जें मनाचें बळगें मेळटा, हय. तातूंत म्हाका दिसता की तुमचो स्वभाव असो जाला, म्हणजे शांत. आयज हांव जें कितें आसा, क्रेडीट ऑल गोज टू विपश्यना. ओके. एकूच सांगता, रिएक्ट जावचें ना अशें सडनली पॉसिबल जायना. सो आमी रिएक्ट जातना हाव वी रिएक्ट तें मनाक ट्रेनींग दिवपाचें, की आमी रिएक्ट जातनाच अशें कंपॅशनेट रिएक्ट जावप. आरे रे कितें करता हो, खून करत आसत एखादो, थांबोवपाचो तेका. पूण गुरुजी म्हणटात की खून करपी आनी जाचो खून जाता, यू हॅव टू स्टॉप. पण मनान तुमच्या हेट्रेड आसपा जायना. इट इज रॉंग, स्टॉप. पूण तुमी अशें हें वायट तें बरें अशे सडन रिएक्शन्स जेन्ना आमी करता न्ही, तेन्ना आमी चुकतात. कारण प्रत्येकाच्या परिस्थितीनुसार तो वागत आसता. हय. सो तुमी आमकां खूब बरी म्हायती दिली. पूण ह्या प्रश्ना कडेन हांव मागीर येता. आनीक एक म्हाका फोन आयिल्लो रिना नायक पणजे सावन. त्यो विचारतात, एक्झॅक्टली पालकत्व, पॅरंटींग म्हळ्यार कितें? एक्झॅक्टली पालकत्व म्हटल्यार तुमचे आतां भुरगे आसता ते तुमकां आतां 21 वर्सांनी 20 वर्सांनी ते कशें जाल्ले जाय. बाबा देशाचो बरो नागरीक जाल्लो जाय भुरगो, तेणें आपल्या पांयार उबें रावपाक जाय. हे जे तुमच्या मतीन आसता, अशें आमी धरया की दीस इज अ फिनिश्ड प्रोडक्ट. सो ताका तुमी तुमचें कितलें रक्त आटयता, तुमचो टायम दिता, तुमी स्वता अभ्यास करता, ताचेर बेश्टे भुरगे जन्माक घातले म्हणून कोण पालक जायना. सो तेजोय अभ्यास करचो पडटा. सो हें म्हणल्यार पालकत्व, की भुरग्याक बाबा आपूण देशाचो बरो नागरीक घडयतलो किंवा ताका सिवीक सेन्स दितलो, ताका बऱ्यो 4 गजाली शिकयतलो, हें पालकत्व. सो रिना नायक पणजे सावन कॉला खातीर धन्यवाद. अदितीबाई, म्हाका अशें विचारचें दिसता की प्रत्येक आवय बापूय आपल्या ऐपती प्रमाण जावं आपल्या कुवती प्रमाण भुरग्याक घडयता. आनी सदांच ताका जाय तसो तो भुरगो जायना. जाता अशें न्ही, तो जायना. मागीर अशा वेळार तुमी पॅरंटांक कितें सांगशात?
म्हाका सांगपाक खूब सोंपें, पूण एक्झॅक्टली. पूण कोण पेरेंट्स हे ॲक्च्युली भोगतात न्ही, तांचें दुख्ख तेच पेरेंट्स जाणात. आनी मागीर अशें दिसता न्ही की हांवें कितें मेळयलें. हय. सो अशा वेळार तुमी कितें सांगशात पालकांक? अपेक्षा दवरप ना अशें सांगप खूब सोंपें, पूण तरी सुद्दां हांव तें सांगतां, बिकॉज देर इज नो अदर चॉयस. पयली गजाल म्हटल्यार आपूण भुरग्याक कितें दिता इतलेंच आपणें पळोवपाचें. भुरग्या कडल्यान अपेक्षा दवरप ना. एक हांवें मराठीत सुंदर वाक्य वाचलेलें, अपेक्षा वृक्षाला अपेक्षा भंगाचीच फळे येतात. कोणाय कडल्यान तूं अपेक्षा दवर, दोनूच हे आसतात थंय आन्सर्स. अपेक्षा पूर्ण जाता, अपेक्षा भंग जाता. सो अपेक्षा ना दवरप हेंच खरें. प्रत्येक जण आपापलें कर्म घेवन येता. सो आवय बापायन आपल्याय फुडाराचें चिंतपाक जाय, जशें भुरग्याच्या फुडाराचें चिंतता तशें. आनी आमी फक्त फॅसिलिटेटर्स आसतात. आमच्या शरिरांतल्यान आनी मनांतल्यान भुरगीं येतात, आमी फक्त तांकां फॅसिलिटी दिवपाच्यो आसतात. तितलेच हातीन आसता. कर्मण्येव अधिकार असते, फुडलें कांयच हातीन नासता आपल्या. खूप खूप बरी माहिती तुम्ही दितात अदितीबाई. साधना धारवाडकार म्हणजे सच्चोच आयकुपी, तांणी म्हाका फोन केला दिवचल सावन. त्यो म्हणटात की भुरग्यांची मानसीक भलायकी, तांच्या खातीर नैतीक मूल्य आनी आर्थीक नियोजन हे विशय म्हत्वाचे आसा. तर त्या विशयाचेर तुमी कितें सांगशात? पयलीं म्हणल्यार हांव साधना ताईक थँक्यू म्हणटा की ती इतलें चिंतता पालकत्वा बद्दल, जे जनरली लोक चिंतिनात. आतां मानसीक भलायकी सगळ्यान म्हत्वाची आसा. शारिरीक भलायकी आसा, पूण मानसिकय तितलीच म्हत्वाची आसा. जाल्यार आवय बापायन आनी भुरग्यांक वांगडा एक आनापान नांवाची एक साधना आसता, जी विपश्यनेची फर्स्ट स्टेप आसता. तातूंत कांयच करपाची गरज नासता. 10 मिनटां बेश्टें बसपाचें आनी श्वासाचेर लक्ष दिवपाचें. आमची मानसीक भलायकी कित्याक हालता? आमचें मन एकतर भूतकाळान वयता, नाजाल्यार भविश्य काळान वता. सो बिकॉज ऑफ दॅट आमची मानसीक भलायकी हालता. ती सपोज आमकां हालपाक नाका जाल्यार वी हॅव टू लर्न टू बी इन द प्रेझेंट मोमेंट, हियर नाव. आनी आमी जेन्ना श्वासार लक्ष दिता तेन्ना श्वास ही एकूच गजाल आसता आमचे कडेन, टील वी डाय, बरोबर, जी त्या मोमेंटार आमकां हाडटा, हियर नाव आनी ह्या मोमेंटार. सो मानसीक भलायकी खातीर आनापान ही विद्या गुगल केल्यारय मेळटले. त्याचे ऑडियोज आसा, ते गायडेड तुमी मेडिटेशन करूं शकता. म्हाकाय कॉन्टॅक्ट केल्यार जाता. यू कॅन गीव माय नंबर, आय कॅन गायड. सो तें करपाचें. आनी नैतीक मूल्यां भुरग्यांक जी शिकोवपाक जाय ती पयलीं आपणें आत्मसात करपाक जाय, आपल्या वागण्यांतल्यान करपाक जाय. आयज आतां हांव रातचे 2 म्हाजो घोव पासून सपोज रेड सिग्नल आसा जाल्यार ही वील स्टॉप. गाडी येवं ना येवं, तो म्हणटा रेड आसा, आय वील स्टॉप. वेन इट वील टर्न ग्रीन, आय वील गो. सो अशें जर आमी स्वताच जर मॉरली खूब स्ट्रॉंग रावत न्ही जाल्यार भुरगीं पळोवन आपुणूच शिकतात. तांकां सांगपाची सुद्दां गरज पडना. अदिती, देवालो कॅमेरा वायफाय इज ऑलवेज ऑन. एब्सोल्युटली. सो आमी लक्षांत दवरपाक जाय की आमी एकटी ना. हय, आमचेर देवाची सदांच नदर आसता. म्हणजे हे जर आमी भुरग्यांक ल्हानपणा सावन एक म्हणजे एक अनुभव म्हणजे अशें न्ही, आनी आमी स्वता वागपाक जाय. हय, कित्याक भुरगीं न्ही सांगून शिकनात, ती पळोवन शिकतात. तांची पळोवपाची कपॅसिटी आनी ग्रास्पींग पावर खूब आसता. सो आवय बापायक जर ती नैतिकतेन वागतना पळयतात न्ही जाल्यार ती आपुणूच चिंततात की आरे हां, म्हाका अशें वागपाक जाय. पूण आवय बापूय फटी मारता आनी जर भुरग्याक सांगता की तुवें फटी कित्याक मारल्यो, मारपाक जायना, जाल्यार मागीर भुरग्याक दिसता की फटी मारप सारकें, कित्याक आवय बापूय तेच करता न्ही. भुरग्यान कशें आसपाक जाय तशें आपणें वागपाचें. आनी सदांच अशें म्हणटात न्ही की आपूण आपल्याक जशें लोकांनी वागोवचें अशें दिसता तशें एक्झॅक्टली दुसऱ्यांक वागोवचें. आनी साधना ताईचो निमणो आर्थीक नियोजन, हो खूब महत्वाचो प्रश्न. आमच्या फाटल्या पिळगेंनी आमचें थोडें न्ही नुकसान केलां अशें म्हाजें ऑब्जर्वेशन. आय मे बी रॉंग. अशें ऑब्जर्वेशन की आमकां खूब कन्फ्युज्ड दवरलात.
एक जाल्यार अशें सांगलां की पयशाक म्हत्वच दिवं नाका लायफान केन्नाच, मनशां इम्पॉर्टंट अशेंय सांगलां आमकां. आनी मागीर आमकां हेंय सांगलां तूं हो कोर्स कित्याक करता, हें करून कितें पोट भरतलें. आतां पोट भरपाक जाय जाल्यार पयसो जायच न्ही. सो भुरग्यांक आपणें सांगपाक जाय की लव मनी, रिस्पेक्ट मनी, फक्त तो आमी कसो अर्न करतात ते मात्र स्टेप्स मॉरल आसपाचे. इतलें सांगलें न्ही भुरग्यांक की तांकां पयलीं हें कळटा की बाबा पयसो म्हत्वाचो आसा. आनी कंपॅरिजन नाका थंय, मनीस म्हत्वाचो का पयसो म्हत्वाचो, दोनूय आपापल्या ठिकाणी योग्य आसात आनी जाय. आमी मनीस म्हटल्यार मनशांय जाय आनी पोट भरतलो जाल्यार पयशेय जाय. आनी तुज्यो सगळ्यो बेजीक हय म्हणजे जें तुका वेवस्थीत जाय ताका लागून पयशांचें नियोजन जाय. हय. आनी नियोजन कशें करप हाचे बद्दल भुरग्यांक ल्हानपणांतल्यानूच आमी सांगपाक जाय. बाबा तुमी बँकेन खातें उगडूं शकता किंवा फिक्स डेपॉझिट्स असतात, स्टॉक मार्केट आसता, म्युच्युअल फंड आसता. आनी तुमी अशें चिंतूं नाका की भुरग्यांक कांय कळना. तांच्या त्या मेंदून न्ही सगळें ती बरोवन दवरतात आनी टायम आयलो की दे यूज इट. बरोबर. सो आमी सांगपाक जाय आनी ज्यो गजाली भुरग्यांक करपाक जाय न्ही त्यो आवय बापायन उलोवपाक जाय. ते शब्द म्युच्युअल फंड अशें म्हण बँक. आनी म्हाका न्ही तुमी सांगता म्हळ्यार म्हाका अशें म्हणजे खूब बरें दिसलें. कित्याक आमी अशें म्हणटात की आमच्या भुरग्यांक कांय कळना पूण तांकां सगळें कळटा. तांचें एकूच उतर मागीर तांणी जी आमकां जाप दिता तें आमकां खूब कितें दिवन वता. म्हाका दिसता की म्हज्या सारको अनेक म्हज्या आयकुपी भयणींचोय बी हें आसतलो, अनुभव आसतलो. सो साधना ताई धारवाडकार, दिवचल सावन धन्यवाद तुमच्या ह्या प्रश्ना खातीर. अदिती, घड्याळचे कांटे धांवतात. म्हाका तुमकां एक प्रश्न विचारपाचो आसा जो हांव म्हज्या सगळ्या मानेस्तांक विचारता. समजा तुमी ह्या फिल्डान नाशिल्ली जाल्यार तुमी कोण जावपाची? एक तर हांव फूल टायम रायटर जावपाचें, कित्याक म्हाका बरोवप खूब म्हणल्यार खूब आवडटा. नाजाल्यार हांव सिंगर जावपाचें. म्हाका हाचे नॅशनल गव्हर्मेंटाची हें मेळटाली, स्कॉलरशीप मेळटाली फॉर क्लासिकल वोकल. पूण मागीर दुर्गम गांवांतल्यान आयल्या कारणान मागीर म्हजें तें शिक्षण खंय तरी उरलें आनी हांव एकाडेमिक्सानूच फुडें गेलें. तेन्ना तोय एक पेरंटिंगाचो इश्यू आसलो की खंय पोट भरता तेंच शिक्षण शिकप, म्हणल्यार शाळा म्हत्वाची, बाकीचें म्हत्वाचें ना. आनी आतां आमी भुरग्यांक एक्झॅक्टली ऑपोजीट सांगता की बाबा यू फॉलो युअर पॅशन, खंयचेंय एक फील्ड घे, तातूंत एक्सलंट जा. पूण तेन्ना तसो टायम नासलो. पेरंटांची चूक म्हणिना हांव, काळच तसो आशिल्लो, परिस्थितीच तशी आशिल्ली. शिक्षणाकूच म्हत्व आशिल्लें. आतां ही न्यू एज्युकेशन पॉलिसी आयल्या. अदिती, एक म्हणजे आतां उलयतनाच सुचलें की ह्या विशयाचेर तुमचें कितें मत? न्यू एड्युकेशन पॉलिसी बरी आसा. म्हणल्यार भाशांक तांच्यांनी म्हत्व दिलां आनी भाशा हो म्हाजो सामको आवडीचो विशय. सो ते एक बरें आसा आनी भुरग्यांक चॉयस आसा खूब. आतां जाय ते घेवं शकतात भुरगीं. सो तुमी म्हळें की आपूण ह्या फिल्डान नाशिल्लें जाल्यार फक्त बरोवपाचें. विशय कितें आसतलो आशिल्लो? पालकत्व. पालकत्वा कडेन हांव अशें एक्सिडेंटली पावलें, पूण म्हाजो एक्चुअल विशय हांव विनोदी खूब बरें बरयतां आनी हांव खूब बरें रोमॅन्टीक बरयतां. म्हाका दिसता की अदिती बर्वे हें नांव आमकां गोंयकारांक नवें न्हय. आमी तुमचें खूब लिखाण वाचतात, तरी सुद्दां तुमचें पुस्तक प्रिय अहिल्या हें खूब लोकप्रिय थारलें. तुमी पेपरांचेर बरयताले ताजे हो विशय तुमकां कित्याक सुचलो? अहिल्या हें तुमच्या चलयेचें नांव. हय. सो जेन्ना अहिल्या जालें तेन्ना अशें म्हाकाय अशें हें आसलें की हांव भुरग्याक कितें कितें शिकयतलें. आनी तेन्ना असो टायम आशिल्लो की कितें तरी हांवें अशें आयकलें की लायफ इज सो अनप्रेडिक्टेबल. आनी तें अशें म्हाज्या मनान सामकें गेलें की सपोज फाल्यां म्हाका कितें जालें जाल्यार म्हाज्या भुरग्याक म्हाका ज्यो गजाली शिकोवपाच्यो आसात न्ही त्यो कश्यो पावतल्यो जाल्यार हांवें ताका पत्रां बरोवन दवरलेलीं बरीं. सो हांव तें कॉलम स्टार्ट केलो आनी त्या दरम्यान म्हाका अशें दिसलें की म्हाज्या भाशेन आनीकूय पालक आसतले जांकां हाचो उपयोग जावं शकता.
सो मागीर तो पेपरान बरोवपाक सुरू केलें आनी पेपरान बरोवपाक लागल्यार म्हाका खूब अशें कित्याक दिसलें की आपूण आपल्याक कितेंय जालें जाल्यार, कारण म्हाकाय सदांच दिसता सगळ्यांक दिसता तें अशें दिसता म्हाका कितें जालें जाल्यार म्हज्या भुरग्यांचें कितें काय म्हणून सगळ्यांक ते दिसता केन्ना ना केन्ना तरी की एक क्षण तसो येता न्ही. हय सो म्हणून तुमी हय मागीर जेन्ना अशे विचार येतात न्ही तेन्ना कितें तरी क्रिएटीव करून न्ही ती नेगेटीव का आसना ती एनर्जी न्ही ती एनर्जी चॅनलायज जावपाक जाय. सो आनी फॉर्च्युनेटली म्हाज्या बाबतीन ती बऱ्या गजालीक चॅनलायज जाली. हांव रडत बसूंक ना की फाल्यांच मरतलें, ते 2017ची गजाल ती आनी आतां 2026. पूण तेका लागून ते बरी कलाकृती म्हाजे कडल्यान जाली. तातूंत खूब विशय हांवें मांडल्यात पालकत्वाचे. आनी म्हाका दिसता की प्रत्येक आवयक प्रत्येक पेरंटाक ते तुमचें पुस्तक खूब कितें शिकोवन वतलें. हय लिखाण हाच्या व्यतिरिक्त तुमचो छंद? लिखाणाच्या व्यतिरिक्त टिचींग हांवें ऑलरेडी सांगलें की इट्स माय पॅशन म्हणून. आनी लिखाण आनी लिखाणाक मजबूत दिवपी म्हटल्यार वाचन. हांव वाचना शिवाय जगूंक शकना. कितेंय आसूं, रद्दी आसल्यार पासून ती नजरे सकयल्यान वता आनी मागीरच ती रद्दीन वता. इतले म्हाका पिशे आसा हय वाचपाचे. आनी सगळ्या भाशांनी म्हणल्यार इंग्लीश, हिंदी, मराठी, कोंकणी आनी संस्कृत म्हाका ओरिजिनल टेक्स्ट वाचपाक जाय म्हणून आतां हांव संस्कृत शिकता आजून. आनी पाली शिकता बिकॉज विपश्यना बुद्धाची शिकवण. सो बुद्धान जें कितें सांगलां तें न्ही. म्हाका एक फोन आयिल्लो माया प्रभुदेसाय, हे म्हजे सदचेच आयकुपी. ती म्हणटात की आदिती मॅडमीचो आवाज आयकून खूब बरें दिसलें. थँक्यू. विपश्यना ही आयची खरी गरज. हय सो ताणी तुमकां खूब खूब धन्यवाद म्हणा. आतां विपश्यना माया प्रभुदेसाय तुका देव बरें करूं. हांव म्हणटा की विपश्यना हो खूब फुडलो प्रकार जालो. आतां न्ही एका जाग्यार बसप हेंच एका बायले कडल्यान जायना. अशा वेळार तुमी कितें सांगशात? खूब बरो प्रश्न आसा. कित्याक न्ही आतां पळय तुमी आमचे म्हणजे प्रत्येक बायलेचें तें तिका घर, भुरगीं, मागीर तिचे सगळे घरांतलीं कामां, कर्तव्यां आनी तिची नोकरी किंवा धंदो वेवसाय. सो एका जाग्यार बसप हें आयच्या काळान खूब कठीण जालां. सो अशा वेळार तुमी कितें सांगशात? कारण तुमी विपश्यना म्हणजे श्वास, बसप ह्यो सगळ्यो गजाली करपाक आयच्या बायलेक टायमूच ना न्ही. करेक्ट. प्रश्न तुमचो सामको आवडलो म्हाका. पयलीं म्हणल्यार माया ताईक थँक्यू आनी ह्या प्रश्ना बद्दल तुमकां थँक्यू. कित्याक खूब जाणांच्या मनान आयला आसतलो. टॅक्नीक कळसर 10 मिनटां काडपाचीच म्हणटा हांव. कळसर म्हणल्यार कितें बाबा करपाचें आसा जाल्यार श्वासार लक्ष दिवपाचें आसा. आनी एम कितें आमचो की प्रेझेंट टेन्सान रावप, इतलोच एम आसा. सो बेस्ट करप म्हणल्यार कितें, आमी जें काम करता न्ही तें फोकसान केल्यार सुद्दां ती सुद्दां एक प्रकारची साधनाच आसता. रांदता जाल्यार खूब आनंदान तें रांदप. 10 कडेन टीव्ही पळयलो, ते रेडिओ केलो, देवाक दिवो लायतना सुद्दां अशें दिसता की देवा म्हजें तें उरलें का, तें उरलें, आनी बसत जाल्यार टायम वेस्ट जाता. ही फिलींग आयच्या बायलेक आसा. बरोबर. हांव बसलें जाल्यार म्हाका दिसता की देवा म्हजे 2 कपडे इस्त्री मारून जातले आशिल्ले. सो अशा वेळार तुमी कितें सांगशात? ना, ती 10 मिनटां काडूकूच जाय. ते 10 मिनटां टेक्नीक कळटा म्हणसरच काडपाची. 10 मिनटां काडल्यार उत्तम. पूण आतां दिवो लायतना सुद्दां तुमी ते इस्त्रीचो विचार करप चुकीचें. दिवो लायतना 1 मिनीट न्ही त्या मिनटाक फक्त दिवस लावप. इतलें जरी केलें न्ही तरी यू आर 1 स्टेप अहेड. मागीर इस्त्री करतना फक्त इस्त्रीच पळोवपाची. ओके, बरें आसा. कित्याक मल्टीटास्कींग म्हणून एक बायलांचेर हें सुपर वुमन मल्टीटास्क बी अशें म्हणटात. पण अकॉर्डिंग टू मी मल्टीटास्कींग हें एक मिथक आसा. ती खरी गजाल न्ही. आमचो मेंदू आसता न्ही देवान बनयला तो असो तयार केला की आमकां एका टायमार न्ही आमचो मेंदू एकच गजाल प्रोसेस करूं शकता. सो जेन्ना तुमी दिवो लायतना इस्त्री करपाचो विचार करता न्ही तेन्ना एक्चुअली आमचो मेंदू दिवो लावपाचो प्रोसेस स्टॉप करून इस्त्रीचे चिंतता.
तो स्टॉप करून परत दिव्याचेर येता आनी परत आमचे देवाकडे वचपाचें म्हणल्यार कितें, आमची पयली भिकमंगी प्रवृत्ती म्हणटा पळय तशी आसता, देवा म्हाका हें दी, देवा म्हाका तें दी. पूण तेच्या ऐवजी सपोज देवान तुवें म्हाका हें दिलां त्या बद्दल कृतज्ञ आसा हांव, हें जरी केलें न्ही तरी कृतज्ञता हो सुद्दां एक साधनेचोच भाग आसा. सो तशें करपाक जाता. आनी एक, आमी जेन्ना कोणाक तरी रावता, सपोज डेंटिस्टा कडेन गेली, रावचें पडटा न्ही, बसीन वता, ट्रॅव्हल करता, हां, सो तेन्ना तुमी तुमच्या श्वासार लक्ष दिवं शकता विदाउट क्लोजिंग युअर आयज. म्हणून म्हणटा पयलीं टॅक्नीक शिकून घेवपाची, मागीर श्वास तुमच्या वांगडाच आसा न्ही, दिवपाचें लक्ष जशें जाय तशें. आनी श्वासार लक्ष दिलें की कितें जाता, सपोज तुमकां भंय दिसलो सडनली किंवा राग आयलो, आनी इफ यू कम टू युअर ब्रेथ आनी त्या हेतून तुवें फक्त इतलें म्हटलें, अरे म्हाका राग आयलो, इतलें जरी एक्सेप्ट केलें न्ही जाल्यार रागाची जी 90% ताकद आसता न्ही ती थंय सोंपता आनी तुमची रिलेशन्स साल्वार जातात, सेव जातात. सो इट हेल्प्स दॅट वे. अशें कॉमन मनशा कडेन जायना न्ही, राग आयलो तें हांव एक्सेप्टूच करना, हांव राग आयलो तेजें हांव कारणां सोदता आनी येवंक ना म्हणटा पयलीं, म्हाका राग येवंक ना अशें. तो तसो वागलो म्हणून तशें जालें, जावपाक जायना. अदिती, खूब खूब म्हाका न्ही शांतपणान आयकून जें दिसता, कांयच विचार नासतना, तरी सुद्दां म्हाका एक प्रश्न येता की केन्ना तरी तुका राग येता? हय, आवाज चडटा? हां, राग येता आनी आवाज चडप एक कॉमन अशें न्ही. हय हय, आवाज चडटा. आतां पळया, एक आवय सगळें काम करून घरा वता आनी ती कितें तरी एक एक्सपेक्ट करून वता की घरा म्हाका अशें मेळटलें, तेन्ना घरांतल्या लोकां कडल्यान, जावं भुरगीं, जावं तिजो घरकार, जावं घरांतली मनशां, जेन्ना तशें अपेक्षीत वातावरण मेळना तेन्ना मागीर तिजें सगळें टायर पंक्चर. अशा वेळार म्हणजे कितें करप? हां, एक म्हणल्यार म्हाका घरान खूब सपोर्ट आसा म्हाज्या घोवाचो आनी चलयेचो. म्हाज्याकून म्हाका दिसता म्हाजें घर, घोव आनी चली बरे भशेन दवरतात किंवा करतात, सो हांव खूब कृतज्ञ आसा. दुसरें म्हणल्यार आतां राग येवपाचो, राग येवप आनी आवाज चडप, ह्यो दोन म्हाका वेगवेगळ्यो गजाली आसात. पयलीं एक आशिल्ल्यो बिफोर विपश्यना, राग आयलो आवाज चडटालो. आतां चलयेचेर हांव तापना, म्हाका याद ना केन्ना तापला लास्ट तें. कितेंय आसूं, तें एक हांवें व्रत कशें धरलां की हात जाल्यार नाच उगारप, तापप ना, तेजेर तापना. आनी दुसऱ्याचेर तापपाची वेळ आयल्यार सुद्दां आय फोकस ऑन माय ब्रेथ आनी जें कितें आसता न्ही तें शांतपणी सांगपाक जाता. आतां भुरग्यांचेर हांव तापतां, पूण कशें जाणा, मनान हांव तेन्ना शांत आसता सारकें. हांव पयलीं म्हाका विचारता, अदिती तुजो इगो हर्ट जाला म्हणून तूं तापता का तुका खरेंच त्या भुरग्याचें बरें जाल्लें जाय? कित्याक तुका एक मनीस आसा आनी ताका फक्त चायनीसूच कळटा, तूं कोंकणीन जाय तें सांग, ताका कळचें ना न्ही, ताका चायनीसूच कळटा. सो थोड्या भुरग्यांक तापल्यारूच कळटा, नाल्यार ती आयकनात. सो मनान राग नासता तेन्ना म्हाज्या, मनान हांसत आसता तें वयर. आनी मागीर तापले, भुरगें आयकलें की मागीर सोमतें तेका सांगता हांव, बाबा हें कित्याक लागून तें. सो तूं कूल उरता, तुजो प्रेशर वाडना, एंड थँक्स टू फोकसींग ऑन युअर ब्रेथ आनी विपश्यना. तूं उलयता न्ही तेजेर म्हाका याद जाली की पयलीं म्हणटाले न्ही की राग आयलो की 1 ते 10 मेज. करेक्ट. म्हाका म्हज्या घरांतली जाणटेली म्हणटाली तेन्ना ते एकाक मगो अदिती लाभ म्हणटाले. लाभ 2, 3, 4 इवन पयशे मेजताले न्ही तेन्ना लाभ म्हणटाले. सो म्हाका दिसता की तुजी जी ही संवय, म्हणजे आमी विपश्यना किंवा बाकीचें अशें कांयच उलयनासतना जर एक सादें म्हणुया की तुज्या मनाचेर कंट्रोल दवर, शांतपणान विचार कर, रिएक्ट जावं नाका, जाल्यार तुज्यान खूब कितें साध्य करूं येता. एक प्रश्न म्हाका मनान आयलो, आमी म्हणटात न्ही की आमी सुपर वुमन, तुजें कितें मत? तूं रागार जावची ना जाल्यार दीदी सांगता की पूण सुपर वुमन आसप, अशें दिसप हो म्हाज्या दृश्टीन एक रोग. दादले कित्याक सुपरमॅन जायनात तर? तशें पॉसिबल ना एक्चुली. म्हणल्यार ताका लागून न्ही बायलां बेगीन जाणटी जातात, बायलांचें मानसीक स्वास्थ्य बेगीन खराब जाता. पयलीं आमी ह्या रोगांतल्यान, सिंड्रोम तो खूब रोग एकठांय करून जाल्लो रोग तो की आय एम सुपर वुमन, हांव सगळें मॅनेज करूं शकता. पूण तें मीथ, तें खरें ना. आमच्यान जाता न्ही तितलेंच करप.
आनी जेन्ना जायना इतले सुंदर तरेन सांगता पूण न्ही हांव तुका मदीं हे करता, हें जें हांवपण आसा न्ही तें खूब चुकीचें. आनी सामकें. म्हाका दिसता की तूं कित्याक हें शिकलें हांव नको, पूण हांव अशा कारणाक लागून शिकलें की म्हज्या आकाशवाणीन म्हाका आमी म्हणूंक शिकयलें. तें तुका चेंज जाता तुजें सगळें. हांव आसना, आमी आसता. घरान सुद्दां आमी एकटी कांयच करना, सगळीं जाणां सभोवतालीं आसता. सांग फुडें अदिती. आनी एक ते बायलेक शिकोवन धाडटात, म्हणजे चलयेक शिकोवन धाडटात की तुका तें घर सांबाळपाक जाय, सगळें करपाक जाय. पूण जर पयलींच्यानच आमी आमच्या चलयांक आनी चेड्यांकूय जर सपोज सांगलें की बाबा ना, संवसार जर दोगांचो आसा न्ही, दोगांनी करपाक जाय, जाल्यार हे सुपर वुमनपणां बी मातशी कमी जातली. कित्याक ताका लागून बायलां कितलीं दुख्खी असतात. कित्याक तांकां जर एखादी गजाल जमना न्ही जाल्यार ती खूब दुख्ख घेवन रावतात. आनी मागीर तूं अदिती तुवें म्हळें तशें की जाणटेपण खूब बेगीन येता, रडटात ती, डिप्रेशन सगळें येता. सो हाचेर कंट्रोल दवरपाक मीपणाची भावना ना करप हें खूब गरजेचें. आनी जाता तितलें करपाचें, मोगान करपाचें. करूं नाका म्हणिना हांव, नाजाल्यार अदिती 1.5 मिनीट आसा आमच्या बायलां खातीर तुजो संदेश. बायलां खातीर आनी स्पेशली मम्मी ज्यो जातल्यो किंवा आसात तांच्या खातीर हो संदेश हो की तुमकां जशी तुमची भुरगीं जाल्ली जाय न्ही तशी तुमी पयली जायात, एक गजाल. आनी भुरग्याचेर विश्वास दवरात. भुरग्याक सांगात की तुज्या कडल्यान कितेंय चूक जाल्यार चुकीक एक वेळ माफी नासतली, पूण हांव सांबाळटलें तुका. तो एक विश्वास आसपाक जाय. म्हणल्यार भुरग्यान चूक पासून केली जाल्यार भुरगें येवन सांगता, कन्फेस करता. तें आयज काल खंय तरी म्हाका दिश्टी पडना. आनी हेंच तांचें सांगप किंवा कन्फेस करप हें फुडें ताची जिणूय बदलपाक शकता. अदिती खूब खूब धन्यवाद. तुज्या व्यस्त कामकाजाच्या हातूंतल्यान तुवें आमकां वेळ काडून हांगा आमच्या कडेन संवाद सादलो. धन्यवाद. देव बरें करूं. देव बरें करूं दिदी. थँक्यू सो मच.